तो लँडलायन फोन आसताले आनी फोना परस फास्ट आलो ती आमगे शेजारी कोण कोणागे वयता कोण येता कोणागे काजार कोणान कुपार देखू केल तो सगळे फोनाचे आनी न्हू जोन्नातल्यानू कोटाले पूण आतां आवय समाज आपूण आपल्या आनी देव सोमेस्ता मजो ग्रस केलो म्हाका उलो मारलो तुगे त्या सदांचे चल गो सदां घाल आमुकार या मुगो आवय पळय गो आमी कितले फोटो काडले शे हिंगा गरमी जाता भायर कितली गरमी आसा आमी भितर या गोवा इज सो हॉट कितले पाकले माशेन गवतान थांबडेन जाता बसून म्हाका तांबडो म्हणटा वता तांबडी जाता खंय ते म्हजे माय शी आनी हे उलयते भाशेन हे व्हडलें युरोपा जालें दिसना तूं कुकडास कोता आमगो चारी जाणां एकूय पायगे भुरगीं आमगे पाय शेतकार आनी माय नुस्तेकार आवय बिग ब्रो उलयता जेजू मारी जुजे तूंच म्हाका पाव आमी कितें जालें कोणे मजो ग्रस केलो आगो आमेन चल आमी भितर या रोयस्टन यो तूं यो तुम्ही वचात हांव एस्तेरा बरोबर येता तूं दिसता हो येता म्हणून हो हेच सोण येता एके शेपडी मारी दोगांचो फोन लागना हांव कितें कोत्ता जाणा आमचे विजीट जातकच म्हाका परत फोन मारता पूण एक मात तूं प्लीज म्हाका डॉली म्हणना कित्याक घेना म्हाज्या म्हाका डॅडीन दिला आनी हो अधिकार फकत म्हाज्या मामीक आनी डॅडीक आसा ओके बरें पण स्वीट हाडटर म्हणून जाता मगो ओके चल आमी भितर या सगळीं भितर गेली आनी आमी हांगाच आसा लेट्स गो चित्तप मोजे नेनापणाचे नितोल निर्मळ
उजेडातल्या सांबावा दिसा कोशे सारू लावूं येता म्हज्या जेवणासतना सारू येता राती दोन आसतना म्हज्या रावंक जायना तुजो मोग नासतना उगडास येता कळीस कुशेन बरो तूं आसतना नाका म्हाका तूं नासतना मातूय मोशान रावंक जायना तुजो मोग वयतो मोग तुजो मोग वयतो मोग कोरी नासतना आपूय म्हाका रोखडीच येतेली सांग रे म्हाका तुजे शीक रावतेली कशी आसात बरी न्हेसून येयले गो बाय तुमी आनी तुमी मुयसान आयले आनी तुमचें नांव कितें गो बाय आदी आता सदाकाळ अशें जावं आंटी आम्ही रोजर करूंक ना ही आमची नांवां आमची 4 भाव भयणींची नांवां आदी आता सदाकाळ आमे आवय 4 जाणां आनी 5वो जालोलो जाल्यार ताचें नांव अशें जावपाचें आदी आमगे फॅमिली इतू मोग आनी मोयबा आसलो पूण आतां हे सगळें दिसपाक खूब मुश्कील एसी जाय आतां आमकां वारो नाका लाग एक घर सोडून आमकां फ्लॅटार रावपा पडलें आदी घरान पाय पाय नाचून नात्रा आसताली पूण आतां म्हाका 4 मनशां दिसती पडपा पडलें अरे ते म्हाका कित्याक उलो मारलो तू आनी ते आदलेच घेवन बसनाका आता पुरी लायफ कितली फास्ट जाल्या आमची उदरगत वळून ते आदल्या लोकांक नसाय जाता आगो आदी आनी आतां तुमची सदाकाळ झगडी हांगा कित्याक ती आयला तें कोणी गोरान तुजी परवानगी आसा जाल्यार हांव तुजे लागीं कितें विचारूं तू गोंयची गांवची आनी हांगा आयला कित्याक तर Launching tana mogan tu mocha polling utorti munon fatik mocha lagle augorip tungiris zaite tu ka sos maile
बरे करून तुझे आयकोंक नाय मोचे काळीज दुखोयले सदां चिटी बरोई म्हणून मोच्या सुका तू सुख मोचे तुझ्या विणे म्हणून दुसरो नाका मायाळ गोळाटा पूण पियोची ना म्हणून तिका म्हणून तुझो देव पूण तो तुजो केव तुवें फोटोयलोय म्हाका काजार जावन शेकी काल तू म्हाका मेवलें वरा परस पासाताय लागतोच कुडीची आशा वळखोंक पासून तूं विसरताय ती रक्ताची तुजी दुखाशा मोश्टी ताळ्ळी तुजेर येवून तुज्या फुडाराची करताय दुर्दशा सांगोस तोरे ह्या समाजान कोण दितलो सुरक्षा आदी एक बापूय आपले दुवेची सैनिक जावन राखूण करी तसो भाव भयणी पासत झुजतालो तिका कोणूय कितें म्हणली आतां दोगूय जाण कायदे पाळिना विसरल्या जबाबदारी हाचो परिणाम उरल्या वस्तोर रडटा दुखाच्यो जोरी Zalir bore mayacha moynan lokache bire kongo che prayer don garvare lokun zorason keronuta sutini doriacha इंजेक्शन मारना म्हाका जाय आनी तेका कुलो दाखयलो म्हाका इंजेक्शन मार सिस्टर इतले दीस जाले गिरायक येवन हांव चार वरांनी टॅबलेटी बरयल्या 5 दिसान त्यो घे आनी बरी जातली आतां कोण भायर पेशंट येयले पळय सिस्टर न्हू कोणूच गिरायक ना ओके डॉक्टर गिरायक आसा यो पेशंट यो भितर यो दोतोर हो म्हजो ऑफिसाचो रिपोर्ट दोतोर सिस्टर तेका बसय
Boss, patient boss. Boss, Have a boss? seat, patient. Have a seat. मिस्टर तुमचे सगळे नॉर्मल आसा नॉर्मल आता तू तर पूण तुजे मातशे पोपीस वाडला प्लीज कळना म्हणजे होय ही वखदां घे ही वखदां घे ही वखदां तुका 7 दिसांची दिता दिसाक 4 दिन सकाळ 4 दिन परां आनी 4 सांजची ही घे ही वखदां आनी तुजे पोपीसूच न्हू तुजो पेन्सिलूय बरो चलता बरे केले डॉक्टर डॉक्टर आणि एक पेशंट आहा दिसता डॉक्टर रशियन Russian is come. Okay. Kita baru pas ya. Bill baru tu ya. Hello, doctor. I had come for Sunburn, Goa. Sunburn. My name is Dimitri Tatiana. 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 Check what is your macam. Dimitri Tatiana. Did you know Dimitri Tatiana? Oh. Yeah, doctor, good, good. Please. Have a seat. Yes, yes. Take a heart break. Tatiana. Take a heart break. Doctor Malaga plan. Touches man. Jadi Tatiana masuk lihat. Already dia masuk lagi. Tapi terus nak. Dekat. Have patience. Doctor. Have patience. Have patience. Tatiana. Dimitri Tatiana. Tatiana. His name is Dimitri Tatiana. Have patience. In Goa, you need patience. Patience. Yes, Sister, okay, dekat sang. okay. Ini waktu saya please dekat lagi. Dekat sang. Ini waktu 7 दिस घे म्हणून दिसाक 1-3 पावटी सकाळी देवकाराक सांजे आनी ना जाल्यार तेका 5 दिसांनी जर 7 दिसांनी बरें दिसना ओपीडी कडे वचून दोतोर हालो बेठा तेका I will tell you. You have to take this medicine for 7 days. 7 days. If you are not feeling okay, return to the doctor. I'll explain करते You have to return to the doctor. You have to be yes. Take this. Good, thank you, Thank you, doctor. very Thank much. तर आता पुरुष दिन असताना किंवा आम्ही त्या कातरूक रावलेली किती करतायत आम्ही कोण असं झालं पळय परत येतो ना गुढी बरें आसा आणि पेशंट आहा डॉक्टर बेबडो There's a place in your heart, and I know that it is love. In this place, it was brighter than tomorrow. And if you really try, you will find there's no need to cry. In this place, it was filled no heart of sorrow. There are ways to get there if you care enough for the living. Make a better place. Make a better place. Heal the world. Make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. If you want to know why, there's love that cannot lie. Love is strong, it only cares of joyful giving. If we try, we shall see. In this bliss we cannot feel. When love dread, we stop existing.
इस्कॉलान वडील शिक्षक समेस्तांक सगळ्यांक दिता रेस्पेदमान शिक्षक आमचे कॉलेज आमकां देवाचे व्हडलें दान शिकप तांच्या गोळ्यान फुलांचो तुलो सगळ्यांक आमकां रस्तो दाखयता बरो शिकप गरजेचें मनान घेवन धाडो शिकप आमकां